संथ गतीन आयज शेणै गोंयबाब आमचो उगडास आमी करतात. संथ गतीन हें सगळें चल्लां, अत्यंत संथ गतीन पावसाचें पडप, स्टेडी म्हणटात तसो. पावसाक एक लय आसा, ताल आसा, नाद आसा, सूर आसा. तो पावस ज्या पृष्ठभागाचेर पडटा तसो ताजो आवाज येता. आमकां दिसता तो पावसाचो आवाज म्हणून. पूण पावस तो रस्त्यार पडटा, पावस तो पत्र्याचेर पडटा, पावस तो असो आंगणान पडटा, पावस तो घुमटेचेर पडटा, पावस तो खुर्साचेर पडटा, पावस तो सुरच्या नळ्याचेर पडटा, अशा पोरण्या घराचेर पडटा पावस. सगळे कडेन पावस पडटा.